नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. गोंय विधानसभेचें पावसाळी अधिवेशन 15 जुलय सावन सुरू जातलें. हें अधिवेशन 9 ऑगस्ट मेरेन 21 दीस चलतलें अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. मंत्रिमंडळाच्या बसके उपरांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदे वेळार ते उलयताले. सामान्य नागरीक केंद्र चलोवपी केंद्रांक सर्वोत्तम सेवा येवजणे वरवीं 3 म्हयन्यांनी एकदां 15,000 रुपया निधी दितले. ही येवजण चालीक लावपाक मंत्रिमंडळाच्या बसकेंत मान्यताय मेळ्ळ्या. गोंयांत सध्या असलीं 250 केंद्रां आसात अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. तुमच्या भुरग्यांचें अपहरण केलां अशी धमकी दीत पयशे मागपी कॉल सध्या गोंयांतल्या पालकांक येवपाक लागल्यात. ह्या कॉलाक पालकांनी भिवपाची गरज ना. तो लूट करपी आनी पयशे लुबाडून घेवपी एका टोळयेचो फोन आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी पालकांक सांगलां. अदीक 92 अशा आंकड्यान सुरू जावपी हो फोन कॉल घेवन ह्या टोळयेच्या रॅकेटाक बळी पडचे न्हय अशें मुखेलमंत्र्यांनी पालकांक सांगलें. गोंयांत विद्यार्थ्यांच्या सुरक्षे खातीर खर सुरक्षा वेवस्था आसा अशें तांणी म्हळें. ह्या फटीच्या कॉला विशीं राज्य सरकारान गोंय पुलिशेच्या सायबर गुन्यांव विभागा कडेन कागाळ केल्या. तशेंच केंद्रीय दूरसंचार मंत्रालयाक लेगीत हे विशीं कळयलां अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. बाणावले जिल्लो पंचायत पोटवेंचणुकेंत वट्ट 5 उमेदवारांनी मैदानात प्रवेश केला. काल अर्जांची छाननी जाल्या उपरांत 5 उमेदवारांचे उमेदवारी अर्ज ग्राह्य थारले. हे अर्ज फाटीं घेवपाची निमणी मुदत आयज दनपारां 2 वरां मेरेन आसा. फ्रँक फर्नांडीस, ग्रिफन्स फर्नांडीस, प्रदीप वेर्लेकार, रॉयला फर्नांडीस ह्या 4 अपक्ष वांगड्यां सयत आपाचे जोझफ पिमेंता हांणी उमेदवारी अर्ज दाखल केल्यात. हो मतदारसंघ हेर मागास वर्गां खातीर राखून दवरला. 23 जुनाक बाणावली जिल्लो पंचायतीची पोटवेंचणूक जातली. हे अधिवेशन आयिल्लो आपाचो उमेदवार अपात्र थारायिल्ल्यान ही पोटवेंचणूक जावपाची आसा. फाटलीं कांय वर्सां गोंयचे न्हंयो आनी शेतां काबार केल्यात हाचें आपणाक वायट दिसता. गोंयचे दायज राखपा खातीर लोकसभेत आपूण वावुरतलो अशी माहिती दक्षिण गोंयचे काँग्रेस पक्षाचे खासदार कॅप्टन विरियातो फर्नांडीस हांणी दिल्या. खासदार म्हूण वेंचून येतकच कॅप्टन फर्नांडीस हांणी दिल्ली वचून पक्षाच्या वरिश्ठ फुडाऱ्यांची भेट घेतली. दाबोळेच्या आंतरराष्ट्रीय विमानतळाचेर देंवल्या उपरांत खबराकारां कडेन ते उलयताले. काँग्रेस पक्षाचो खासदार म्हूण आपूण वेंचून आयलो तरी गोंय राज्याचो प्रतिनिधी म्हूण आपूण काम करतलो अशें तांणी सांगलें. गोंयचे जायते प्रस्न अजूनय सुटावे जाल्ले नात. ते सुटावे करपा खातीर हेर खासदारांनी आपणाक तेंको दिवपाचें उतर दिलां अशी माहिती दक्षिण गोंयचे खासदार कॅप्टन विरियातो फर्नांडीस हांणी दिल्या. मोपा विमानतळा कडल्यान गोंय सरकाराक येता त्या 7 डिसेंबर सावन वर्सुकी हप्त्याची येणावळ येवपाक सुरवात जातली. वर्साक 200 कोटी रुपयांची येणावळ येवपाची आस्त आसा अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. GMR कंपनी कडल्यान अंदूच्या मार्च सावन सरकाराक येणावळ येवपाची आशिल्ली. कोवीड महामारीक लागून GMR कंपनीक आनीक 6 म्हयन्यांची सूट दिवपाचो निर्णय सरकारान घेतलो. कबलाती प्रमाण सरकारान कंपनीक पयलीं 2 वर्सांची सूट दिल्ली. पणजे स्मार्ट सिटीच्या कामाचें ऑडिट सुरू आसा. हाचे पयलीं सल्लागारांचेर कारवाय जाल्या. जी कामां सदोश जाल्यात ती कामां कंत्राटदारांच्या पयशांतल्यान जातली अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. सांखळी सरकारी महाविद्यालयान पात्र विद्यार्थ्यां कडल्यान एप्लायड स्टॅटिस्टिक्स पदव्युत्तर पदविका अभ्यासक्रमा खातीर अर्ज मागयल्यात. हो एका वर्साचो अभ्यासक्रम आसा. शेनवार आनी आयतार अशे 2 दीस ह्या अभ्यासक्रमा खातीरचे वर्ग चलतले. नोकरी आशिल्ल्यांक आनी नोकरे खातीर इत्सूक आशिल्ल्यांक हो अभ्यासक्रम लावकारक आसा अशें महाविद्यालयाच्या प्राचार्यांनी सांगलां. सांख्यिकी मळाचेर काम करपी लोकांक तांची कुशळटाय वाडोवंक वा त्या वाठारांत काम करूंक सोदपी तरणाट्यांक गरज तो अणभव मेळोवपा खातीर लेगीत हो अभ्यासक्रम लावकारक थारतलो. पदवी मेरेनचें शिक्षण घेतिल्ल्यांक ह्या अभ्यासक्रमांक प्रवेश मेळटलो. 18 जून निमणी तारीख आसा. www.gcascs.ac.in ह्या पोर्टलाचेर सगळी म्हायती उपलब्ध आसा अशें ह्या विशींचे खबरेंत म्हळां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.